दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे तें जावं. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदा सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजे मत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसाणे, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, स्वामी जेजू जिवंत जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांत नाश करूंक जुदेव मुखेल्यांनी योजन केल्लें आनी तातूंत ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं तांचें योजन निर्फळ जालें. कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून सासणाक मरणाकच नाश केलें आनी सासणाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दारवाटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपल्ली सर्गींची दारां परत उगडल्यांत. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणयेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेता आनी मरता तर आमी खंडीत जावन ताचे सोवे नव्या जिविताक उठता आनी ताचे संगी राजवट चलयता. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाता, पूण पातका आनी सासण मरणा थावन आमी सुटोवंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडते पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गीच्या राजाची हक्कदारा जावच्या भरवशान आमचें संवसारी जिवीत आमी रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार सोडटा. जिवन जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गाक सोडलो आनी आमचे पासत विनंती करूंक सर्गी बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचें स्वर्गारोहण ताच्या मिसावाचें जैत आनी मनशाकुळांतय ताचो मोग परगटता. जैतवंत जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चारित्रा आरंभ करता आनी आमी ताचें मिसांव मुंदारूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतिल्ल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता परगटोवंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांत आमी ताची सुवार्ता परगटोवंक आनी जियोवंक आराम करूंक जाय. उपरांत आमच्या परिसरांत आमचे आदर्श जिणे मुखांत्र ताका साक्ष दिवंक जाय. तर आमच्या पवित्र स्नाना मुखांत्र आमकां लाबिल्लें आपोवणें आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताच्यो करयो साक्षी जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सर्गार चडोवन वेच्या फुडें जेजून आपल्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो भासयल्लो आनी पेंतेकोस्ता दिसा तो आंकवार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली भासवणी परिपूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें सबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूचो सोडवणदार म्हणून स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदरिता आनी जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक आमकां प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचें तें वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांत आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटूंक आमकां जागरण दिता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां गटाय दिता. ताच्या सात देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीर फळाबरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटाम बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकासूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पोंतान पोंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, अंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमचे जिणेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोवंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या कथांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पयना उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गार वेचें बाग फावो केलें. सोडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड, देवाची कुशी करूंक तिचें सदन अगणीत. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें बाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखाणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशीन येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमचे जिणेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत यात्रिका बरी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगोवंक अत्रेगया. आमची कूड पवित्र, पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाचीं मंदिरां जाल्या, तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक गौरव दिया. आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हूण रचल्यान. देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोवंक जाय आनी सर्गीचें सूख भोगूंक आयती जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गीचे महिमेंत पवित्र सभेंत सांता भक्ता आनी देवदूता संगी मरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या तर तिका फावो जाल्ल्या त्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोष पावूंक जाय आनी सर्गीराजान तिका भेटोवंक दीस मेजोवंक जाय. आज सर्गीतावन मरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकांच आमी फावो कर म्हणून तिचे लागीं आमी खालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा खरसूनचें बरें मन आमचें थंय रुपीत करूंक तिचे आदर्श आमी घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, आमी आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर. पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर. विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर. जाणवायच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर. दाड्याच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर. फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर. आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर. आंकवारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. सोमेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. सैंबाचे कथावीण गरबी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले बोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोन दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हण आमी तुजे लागीं पराताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 21, वाक्य 12 तावन 19. पूण ह्यो सर्व संगती घडचे पयलें तुमकां धरतले आनी दग दितले. तुमची झडती करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या हुजीर हाडटले आनी बंदीखानान घालतले. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर ओडून व्हरतले. सुवार्तेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तवळ कितें जाप दिवची ह्या विशयांत आतांच आलोचन करचें ना म्हूण तुमचे मतींत निर्धार करा. हांवूच तुमकां असली वाचासक्त आनी जाणवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात. तुमचेच आवय बापूय, भाव भयणी आनी सैरीं दैरीं तुमकां पराधीन करतली आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जिवशी मारयतली. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केंस लेगून नास जावचो ना. तुमचें दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचें उतार हें. सुवार्तेक साक्ष दिवचे संदर्भ आमकां सदांनीत मेळटात. जो कोण भावार्थान गुंड आसा तो हाचो बरो फायदो जोडटा आनी क्रिस्ताक साक्ष जाता. जेजूची शिकवण सर्गींची जाल्ल्यान संवसारी मोगांत रोंबोन गेल्ल्यांक ती अडकळेची आनी नापसंदेची जाता. देखून जेजूक साक्ष दिवच्याक दगदणी, अनवारा, कश्ट, अवमर्याद भोगची पडटा. सुवार्तेक साक्ष दिवचें आनी जेजूचो मोग करचें दोनी एकाच नाणयाच्यो दोन कुशी आसले बरी. जेजू सारकी आमी नातल्यार कश्टांच्या आनी दगदवण्याच्या संदर्भार आमचो भावार्थ दंडळण आमी पळापळ घेता, जेजूक विसरून सोडता. सुवार्तेचे साक्षी जावंक आमी जेजू सारकी जावन ताणें शिकयलेल्या वाटेर आमी चलचें वर्त्या गरजेचें जावन आसा. सांजुजेक बुधवाराचें मागणें. सरेस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्खे पोवीस साबेचो आमच्या दियेसजीचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें तें वाडत वचो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी सोमेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सांत जुजेक समर्पणाचें मागणें. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुजे विनतेचे पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आमचो पोसको बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निस्काळवंत पती जावन तुका विंचून काडले मोरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर म्हज्या वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेणेचो पालक म्हणून विंचून काडटा आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तीर निश्चेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आश्रया भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागता. हांव सदांच तुजो चाकोर म्हणल्या परी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनंती कर आनी भोव कर म्हज्या मरणाच्या तणीर खळनासतना म्हाका बुजवण आनी बळ दी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांनीच सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी सांगाता मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पराची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता जुझे देव मायेच्या पती सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शेरोती जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका. ये भाग्यवंता जुझे क्रिस्ताक पोसक्या बापा रक्तान ताच्या सोडयल्या जातूं बापय भोगता जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका. ये भाग्यवंता जुझे देव कुटुंबाच्या धन्या विसनार देणी बेसावा वांटून धाड तूं आमकां जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका जुझे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतो म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.